जे केन्ना स्वताचो विचार करिना ते श्री मनोहरभाई पर्रीकर तांकां विनंती करता की तांणी ह्या वेळार आमकां सगळ्यांक संबोधीत करचें. मंचाचेर आशिल्ले माननीय सभापती, ह्या संघटनेचे अध्यक्ष श्रीनिवास गरपे, सहकारी श्रीपाद नाईक, वैली नाईक, शरदराव कुंटे, शशिकलाताई काकोडकर, बाकी सगळे मानेस आणि तुम्ही सगळे जाण उशीर जाल्लो आसा. अनेक जाण बरोच वेळ या कार्यक्रमात भाग घेतल्यामुळे तसेच जामूय जाल्ल्या त्यामुळे हांव चड वेळ गेला, कारण मुख्य भाशण शरदराव कुंटेंचे जातले. 2 मुद्दे फक्त सांगता आनी म्हजे 4 शब्द आठवते घेता. पयलो मुद्दो आसा बाब श्रीनिवास देमटेन सांगले की स्वामी विवेकानंदाचे एक पुतळो पणजेन उबो करतो. पणजेन पुतळो उबो करपाक सरकाराची तत्वादार मान्यता हे सांगपाक म्हाका दिसता हांगा ह्या प्लॅटफॉर्माचेर येवपाची म्हजी गरज ना. प्रश्न एकूच आसा आनी हांगा दुसरो म्हजो मुद्दो येता तो म्हणजे स्वामीजींचो जर पुतळो उबारतले जाल्यार गडबड न करता शांतपणान योग्य तो जागो जाका थोडेशे पावित्र्य आसतले आणि तांच्या स्मारकाची तांच्या पुतळ्याची योग्य ती निगा उरतली, तो जागो लोकांक प्रेरणास्थान उरतले हाची सगळी विशयाची खबरदारी घेवन जाग्याची सूचना जागो आयडेंटिफाय करचो. हो जागो आयडेंटिफाय करचे पयलीं एक हांगा घालचो काय थंय घालचो असो पॉयंट टू स्कोर असो जावचें न्ही. आनी म्हणून म्हाका दिसता गडबड न करता येणाऱ्या म्हयन्या 2 म्हयन्या भितर ह्या संदर्भान म्युन्सिपालिटीन आनी समितीन योग्य त्या जाग्याचो आयडेंटिफिकेशन करीत जाल्यार सरकार ह्या प्रकल्पाचो हांव फक्त पुतळो म्हणना प्रकल्प म्हणना प्रकल्पाचो खर्च करपाची सरकारची तयारी आसा आनी थारलेल्या वेळा भितर पूर्ण करूनय घेवं येता. दुसरो मुद्दा तो जाग्याचो संबंद आयलो म्हणून सांगता. गोंय सरकारान हांगा विद्यार्थी खूब आसा. गोंय सरकारान विद्यार्थ्यां खातीर आनी म्हाका आयच्या आयज सुचलें की आमी कॉलेजच्या भुरग्यां खातीरूय करूंक जाय. जो स्टुडंट आहा ताका सगळ्यांकूच करूंक जाय. सद्या शाळेच्या भुरग्यां खातीर एक येवजण केल्ली आसा, ती म्हणजे विवेकानंद स्मारक जे हांगा दाखयल्लें आसा. ह्या स्मारकाक वचपाक गव्हर्मेंटान फंड्स प्रोवायड केल्ले आसा शाळांक. 12 तारखेच्यान आयच्यान हे सुरू जाता. भुरग्यां मुद्दम सांगता फुडल्या वर्साच्या 12 तारखेपर्यंत अजून लाभ घेवपाक येता. म्हणजे 1 वर्साच्या कालावधीन जितल्या भुरग्यांक त्या जाग्यार वचपाचें आसा तांच्यांनी वचपाक हरकत ना. ह्या कार्यक्रमा बरोबर अन्य दक्षिण भारतातली काही जागे पळयले म्हणून आमची हरकत ना. त्यामुळे शाळांनी हातून लीड घेवची. येणाऱ्या एप्रील मे म्हयन्यान मुद्दम भुरग्यांक थंय घेवन वचचें हाचें कारण आसा. जो पर्यंत हांव स्वता त्या जाग्यार वचून नासलो तो पर्यंत एखाद्या जाग्याक महत्व कितें, एखाद्या भूमीक महत्व कितें हाची कल्पना म्हाका स्वताकूय येवंक नासली. त्या स्मारकान हांव गेलो आनी म्हाका दिसता ताज्या नंतर म्हजे एकूण जिवना कडेन पळोवपाच्या एकूण दृश्टिकोनानूच एक वेगळो फरक म्हाका जाणवपाक लागलो. त्या जाग्यार वचकच एक वर 1.5 वर तरी म्हाका याद जाता अजुनूय हांवें कितें केलें तें म्हाका याद ना, पण एक वेगळी चेतना हांगाच्यान
निर्माण जाल्ली म्हाका लक्षात आयली आनी मागीर म्हज्या लक्षांत एक गोष्ट अशी आयली की जाग्याचें म्हत्व कितें. पुण्य तीर्थक्षेत्र आमी म्हणटात, आयज काल तीर्थक्षेत्राक घाण जाल्ली आसा अनेक जाग्यार. जर खरें तीर्थक्षेत्र ह्या देशांतल्या युवकाक जर खंयचें तीर्थक्षेत्र धरूंक जाय जाल्यार म्हाका दिसता कन्याकुमारीचें हे स्वामी विवेकानंदाचें जो पळय थंय संबंद डेव्हलपमेंट केला, स्मारक केला, ते स्मारक हे गोंयच्या युवकांचे आनी देशाच्या युवकांचे तीर्थक्षेत्र जावंक जाय. म्हाका आनी एक गोष्ट सांगपाक अभिमान दिसता. 1967 जेन्ना एकनाथजी रानडे हो प्रकल्प घेवन देशभर भोंवले, अनेक लोकांनी रुपया दिलो. हांवें 461 रुपया जमयल्ले आसा. ते म्हजे 461 थंय खंय तरी 2-4 भितरल्यो कणक्यावर रेटूय कमी आशिल्ले, ते मागीर 10-12 तरी टायल्स हे हांवें जमयल्ल्या पयशांच्यान आसतले हाजी म्हाका खात्री आसा. आनी तातूंत भितर ते बांदपाक म्हजेंय कॉन्ट्रिब्युशन आशिल्लें, हाजो म्हाका आयज आनंद जाता. हांव परत एकदां भुरग्यांक विनंती करता, शाळाच्या सगळ्या व्यवस्थापक जे आसा व्यवस्थापक तांकां विनंती करता की ही संदी, आनी म्हजी एक आनीक हें आसा, जर शाळांत दिसता आसत तातूंत कितें आनी मॉडिफिकेशन करूंक जाय जाल्यार इमिजिएटली सजेस्ट करचें. म्हणजे येणाऱ्या मे म्हयन्यान गोंयच्यान कमीत कमी एक 5-10 हजार भुरगे स्वामी विवेकानंदाचें स्मारक पळोवन येवंक शकतले. तितलें पळयलें जाल्यार जें कितें आतां सगळे जाण उलयतात भाशणां, ती भाशणाचो अर्थ म्हाका दिसता भुरग्यांक कळपाक लागतलो. आनी म्हणून परत एकदां म्हजी भुरग्यांक विनंती आसा की मुद्दम वचा, पळया स्वताच्या दोळ्यान कितलो फरक पडटा तो. ताती जाय जाल्यार संख्या वाडोवं येता, संख्या वाडोवपाक हरकत ना. म्हणून हांवें सांगलें कितें सजेशन आहा पळया, ट्रायल जर तूं रिस्पॉन्स बरो येता जाल्यार संख्या वाडोवपाक हरकत ना. त्यामुळे भुरग्यांनी हो ताचो फायदो घेवचो इतलेंच सांगता आनी म्हजी 4 उतरां थांबयता. देव बरें करूं. देव बरें करूं.